मोगाच्या भावा बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक करमेलीत फ्रादींचे नवीन मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची पहिली तारीख, सध्या काळाच्या 22व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज इगर्ज माता सान तेरेस मार्गरेट रेड्डी, एक कर्मेलीत माद्र, हिचें स्मरण करता. आज परिसर राखणे खातीर मागचो दिवसही जावन आसा. त्या देखून आज आमी प्रत्येक जावन आमच्या परिसराच्या रक्षणा खातीर काम करचें प्रयत्न करया. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक आमकां सामे तयार करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सा लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता, अध्याय 5 वोळ 1 तावन 11. Gospel according to Saint Luke, chapter 5 verse 1 to 11. एक दीस गनजरेत सरोवराचे तडेसरशी जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकोवचे खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. थोवळ सरोवराचे तडीक लागलेल्यो दोन दोणी ताणें पळयल्यो. फागी दोणींतले देंवोन आपलीं जाळां धुताले. तांतले एके दोणयेचेर सोडून, ती सिमोनची दोन, तडी तावन चिक्केसे मुखार सुटोवन व्हरूंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोणीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातच सिमोनाक सांगलें, दोन गूंड उदकाक मुखार व्हर, मसल व्हरूंक तुमची दाळां देवया. तो सिमोन म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टले हांव, पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. जाळां उडयल्लींच मसलेची एक व्हड रास जाळाक सांपडली आनी जाळां पिंजूंक जालीं. तोवळ दुसरे दोनींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमोग करयसै म्हूण तांणी तांकां हात भाशेन आपयलें. ते आयले आनी सांगाता मेळून दोनींनी तांणी मसली भरली इतली की दोनी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन शिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयांक पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयसर सोमया, हांव एक पातकी मनीस. ताणें धरलेली मसलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विस्मीत जाल्ले. त्याच परी सिमोनचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुवांवय विस्मीत जाल्ले. तोवर जेजू सिमोनाक म्हणालो, भियेनाका, ह्या फुडां तूं मनशाक पागतलोय. दोनी तडीक हाडटच सकाळी सांडून ते जेजूचो फाटलाव करून गेले. देवाचें उतर हें वाक्यानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, ते सकाळी सोडून जेजूचो फाटलाव करून गेले. They left everything and followed Jesus. सान पेद्रूची, जाकोब आनी जुवांवची जिनी आनी आपोवणे ह्या एका वाक्यांत वांजेलिस्त आमकां समजयता. ते सकाळी सोडून जेजूचो फाटलाव करून गेले. कितें कारण? कितें तांणी जेजू तें देखलें? मोगाचें न्हू,
आयचे घडीत आमी आयकलें जाल्यार परत्यान पळयलें जाल्यार आमकां हेंच कळोवन मेळटा. जेजू थंय तांकां आसली ती बाबार्थ आनी बरवोसो. पळया मोगाचेनो, जेजू शिकोण दिवन आसलो आनी जागो नातले खातीर तो दोणीचेर बसता. पेद्रूक आनी जेबेदावाच्या पुताक जेजूची कितली वळख आसली तें हांव नेना. आमी लुकाच्या अध्यायातल्या सुरवेल्या भागान आसा. आयचो वांटो अध्याय 5-7 विसून काडला. आनी आमकां हाचे पयलें खंय पेद्रू विशयान जावं दी, जेबेदावाच्या विशयांत जावं दी उल्लेख केल्लो आयकूंक मेळना. पयली भेट न्ही तरी आमी चिंतचें, खंडी जावन तांचे मदें एक बांद नातुरलो. इन्सिडेंटली पेद्रूची दोन जेजून विसली. पूण मागीर कितें घडलें तें पेद्रूच्या आनी जेबेदावाच्या पुतांच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक शकलें. आमी जायते फावटी आयकलां लव्ह एट फर्स्ट सायट म्हणून. कितें पळोवन मोगार पडल्यात. कोणी मोगार पडल्यात तांचे कडेन इसान पळया तुमी. तांच्या लागीं जाप ना. पूण ऐका, अणभोग आसा. They do not have an answer, but they have an experience. मोगार पडल्यात पूण सवालाक जाप ना तरी काळजांत अणभोग आसा. आनी बहुशा पेद्रूक थंयच जालें. पेद्रूक जेजून सांगलें तुजी जाळां देंवय, उजव्याक देंवय. आनी पेद्रून ताच्या अणभोगांत हांव सांगलें, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या. पागी तो जाणवय ताका आसा, अणभोग आसा. सगळी रात आमी कश्टाल्या आनी आतां मासली मेळचो वेळ न्ही. पूण पेद्रू तितल्या रावना मोगाच्या भावा आनी भयणी. He is not for an argument. He is there for a solution. आनी त्या देखून त्या सोल्युशना खातीर तो म्हणटा, तुज्या उतरांचेर पातयेवन हांव जाळ देंवयतां. तूं कोण तें हांव नेना. पूण तुजी शिकोवण हांवें पयसतान इल्ली आयकल्या, कित्याक आमी काम करनासतनाच तुजी शिकोवण आमी आयकल्या आनी त्या शिकोवणेंत अणभोग आसा. कोलो अणभोग? मासलीचो अणभोग न्ही, देवाचो अणभोग आसा. कित्याक जेजू देवाचें उतर प्रगट करनासलो आनी तो अणभोग पेद्रूक आयकलो. जेजूचें उतर कितें तें जेजून सांगलें थंयसर ना. मस्त लांब उलयला तो. जेजूला मस्त लांब उलयला. पूण हर एक उतर बहुशा पेद्रून आपलीं जाळां नितळ करतना आयकलीं. दुताना ताणें आयकलीं आनी हर एक उतर पेद्रूच्या, जाकोबाच्या, जुआंवच्या काळजांत रिगलें. आनी आतां त्या देखून पेद्रू म्हणटा, होय म्हजो अणभोग हांव तिरस्कार करतां. म्हजी जाणवाय हांव पयस दवरतां. तुज्या उतराचेर हांव पातयेतां आनी जाळ देंवयतां. पळया कितें घडलें. आजाप. मोगाचेनो, आजापां केदाळ घडटात. When do the miracles do take place? Miracles take place when we stop rationalizing and begin to believe. केदना आमी तर्काक, केदना आमी राजावाक फाट करतां आनी बावडताक वेंकतां, त्या दाळा मोगाच्या भावा आनी भयणी आजापां घडटात. आजापां जातात. पेद्रून तितलेंच केल्लें. राजाव तर्क पयस केलें, बावडताक वेंकलें. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो,
थडीक आयिल्ल्या तक्षण पेद्रून आनी जबेदावाच्या पुतांनी जे कितें तांकां तांच्या मिनतेन मेळ्ळें तें सगळें सोडलें आनी जेजूचो फाटलाव करून गेले. कित्याक तांकां धरिल्ल्या मासली धरूंक शिकयल्ल्या मेस्त्रीचो अनुभव जालो. मासलेच्याकी चड जेजूचो अनुभव तांकां जालो आनी ते सगळे सोडतात, जेजू फाटल्यान येतात. मुखार कितें तें नेनात, कितें जातलें तें नेनात. फाटीं आसा मासली, मुखार आसा सुमी आनी ते गेले सुम्याच्या फाटल्यान. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, पेद्रूक अनुभव जाल्लो. देवाचें उतर ताणें आयकल्लें आनी तो अनुभव त्या आजापाच्या मुखांतर रुजू जालो आनी दुसरें कितेंच ताका गरज नातलें. He didn't require any other affirmation. He simply quit the job, followed the Lord. काम सोडलें, जेजू सांगाता गेलो. ससनाच्या जिविताच्या वाटेन तो सोमकलो. तुका आनी म्हाका हें साध्य आसा? आसा. जेन्ना आमी जेजूक आयकता, जेजूचो अनुभव जोडटा, सगळें क्षुल्लक जाता. हो संवसार कितें तें दिता सगळें नश्वर जाता आनी देव मात्र पावता. अशेंच जावन दी म्हूण मागया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाची ग्रेस्तकाय, देवाची जाणवाय वाखणटा. मात्र न्ही, सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय म्हणून स्पश्ट करता. देव रचणार आनी सर्व वस्तू ताका वळख जाल्ल्यो. तरसल्या देवाक जोडलेली आमी निजाकी बागी आनी त्या देवाची स्तुती करून कीर्तनकारा सांगता. आमी मेळोवन आतां हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडवोंदारा देवाची कुरपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मोकामोळ पळोवंक अत्रेकतात, जाकोबाच्या देवा. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया.
प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू पाळका तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू,
तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचो नियाळ दिल्ल्या मनजीत बाब जोकीम रॉड्रिगस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर प्रॉस्पर, फादर रुडॉल्फ राज पिंटो दोगी कर्मिलीत, शारोन डिसोजा गोपाला शिवमोगा तावन, इजत डिसोजा तिवी गोंयांत तावन, जॉर्ज क्रास्ता अबुधाबी तावन, एसिटा मस्कुरेनस सुरतकल मंगळूर तावन, जेसिंता मस्कुरेनस ताने मुंबय तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचो आशीर्वाद तुमचेर दराळ मापान मागता. तशेंच देवदेन जोझफ अँटनी नरोना बेंदूर मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. मोरियन आनी सिसिलिया डिसोजा बेंगलोर हांकां सुभाषे पाठयता. आज तांच्या काजाराचो दीस ते संभ्रमतात. शाबासकी तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमचे मागणे. ते तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस तशें एक नवो म्हयनो हांव मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.